हाय माय यूट्यूब फॅमिली, कशी आहे तुम सगळीं? सजमता तुम सगळीं बरी आहाय म्हूण आनी आमी आहाय बरी. आयज आमी आंबड्याचो रोस करताय आनी ही रेसिपी हांव तुमची बारा शेअर करता. आमी कितको करताय आंबड्या रोस. हांवें गोडो आंबाड घेयले मोटेले, तांकां सोलिले, बरें करून धुवन करून सोलिले आनी आयको पोतून धुयले. आनी थोडेशे गोड घेयला, 1 टेबल स्पून मीठ घेयला, थोडीशी मेथी घेयल्या आनी करीपत्ता घेयल्या आनी 1 स्पून सासवां घेयल्याय, थोडेशें तेल घेयला, 3 जिते मिरसांगो, 1 नाल्ला सोय घेयल्या, हाफ टेबल स्पून हल्दी घेयला आनी 1 टेबल स्पून हांवें सुके कोथमीर घेयल्या. आतां सगळ्या पयलें थंय मीठ घेयलें न्हू तें आंबाड्या लायता आनी बरें करून मिक्स करता. वोद आंबाड न्हू हें कातोवलें, तें मसालो बरो लागपाक. हें वोद जायनाय जालें कातोवपाक. आनी गोड घेयलो आहा न्हू तें लायता आनी हें लायन मातशें करून दवरता. बरो करून लागो जाय न्हू लागोन. आनी हांवें आंबड्या सांसोय घायलो आहा, रेसिपी घायलो आहा यूट्यूबा चॅनलाचेर, ती तुमी चोयाय. आतां एक लायन दोन हांव तो मसालो हाटिता. त्यात गॅसीचेर हांवें पॅन दवरला आंबाड्या रोस करपाक आनी तितून आतां तेल घालता. तेल मातशें गरम करता. तेल गरम जालें, तितून आतां मेथी घालता इल्लीशी आनी ती मातशें भाजिता मेथी. आनी तुमकां जाय जाल्यार हिंग दिवन घालपा जाता, हिंग हांवें घायलो ना, घायना जाल्यार दिवंक जाता. आनी आतां सांसवां घालता, ती बरी भाजता सांसवां. आनी तितूंकू करीपत्ता घालता. सांसवां मातशें भाजून ते करीपत्ता घालता. करीपत्ता ते भाजतलें आनी तितून आतां ती फोण्णां मिरसांग घालता. जितले मिरसांग उडयला ती भाजून घायला. आतां आंबाड घायला तें घालता ते फोण्णां. आनी अशें करून फोण्णां बरें भाजपा तें मातशें करून आंबाडे. तें कलर चेंज जाता फोण्णां घायलें म्हणटकूच मातशें. आनी तितून आतां तें गोड मिक्स केलो न्हू मिठान लायन गोड तें जितो आहलो तें घालता आनी मातशें कशें शिजयता धाकून. मातशें शिजोले तें उदकान गोड आनी मिठाचें. आनी आतां हांव तितून मसालो हाटलो तो घालता. आनी कितू दाट पातळ जाय तें चोयन करपाक घालपाचें उदक. आनी आतां मिक्सर हांवें उदक घातला आनी तितून घातला.
आनी मातशें मिक्स करपाचें आनी मातशें तांकां शिजोवन दाखोवन मातशें शिजोवन दवरता आनी मागीर मीठ बी जाय जाल्यार मागीर टेस्ट करून चोवपाचें आंबड्या रोस जालो रेडी आनी हांवें तो आतां बावलां सर्व केला तुमी ट्राय करूया ही रेसिपी हांव आपा बरो जाता रोस आंबड्याचो आनी हांवें पयलीं हेच्या पयलीं आंबड्या सांसूंक गायलो आहा तेंय चॅक करूया यूट्यूब चॅनलाचेर थँक्स फॉर वॉचिंग गाइज आनी व्हिडिओ लायक जाल्यार लायक कराय फ्रेंड्सां बारा शेअर कराय आनी न्यू हाजी सबस्क्राइब कराय आनी रेसिपी केस दिसली ती कमेंट कराय